1970-a इसवींत सप्टेंबराच्या 27 तारखेर पापा पावलो सव्यान सां पावल सव्यान एक पवित्र सभेक एक नाव आल दिले आणि त्या दिसा सुमार 2000 वर्षांच्या चरित्रेंत पहिल्या पौटी आमच्या पवित्र सभेक एक स्त्री पवित्र सभेची दोतोर म्हणून मेळ्ळी. आविलाच्या सांतेरेजाक त्या दिसा पवित्र सभेची दोतोर म्हणून बाबासाहेबान परगटले. येदोळपर्यान जायते दादलेच पवित्र सभेचे शिकोणदार म्हणून आसले. आता पहिले पौटी पवित्र सभेचे शिकोणदार या दोतोर म्हणून आविलाची सांतेरेज जाता. आणि पोरूंच्या वर्सा 1970 इसवेंत म्हळ्यार हांवें 50 वर्सां जाली. आणि ह्या वेळार 50 वर्सांच्या जुबलेवाचो उगडास करून पापा फ्रांसीस आमकां म्हणटा ही स्त्री या सांतेरेज आविलाची सांतेरेज स्पॅनिश भाशेन मुहेर एक्सेप्शनल एक विशेष स्त्री म्हूण तिका पळयता. विशेष स्त्री. आनी ताच्या उपरांत सडीत सांगून पापसाहेब म्हणटा तिचें विशेशपण आमी तिणें कितें विशेश कामां केल्यांत ताका लागून आपोवंक नजो. कित्याक त्या काळार 16व्या शेंकड्यांत एका स्त्रीयेन एक दादलो कितें दादल्याचें वर्तेपण आसल्या त्या समाजांत एक नवीकरण हाडच्यांत पवित्र सभेच्या सभे मदे आनी आमच्या कार्मेलीत वर्दी मदे नवीकरण हाडच्यांत तिणें केळुल्लो पात्र या तिणें बरयल्लीं तीं बरपां या तिणें घडल्ले हे स्थापन केल्ले हेर भितरल्या माद्रींचे कितें कोवेंता कोवेंता हें पुरो पळयता आसतना ही एक सादारणाची स्त्री म्हणून न्हय. कित्याक जें कोचे सादारणाच्या स्त्रियांनी करूंक जायना ताच्या की 100 वांट्यांनी म्हणल्या बरी सां तेरेजान त्या काळार केलें. देखून तिका विशेश स्त्री म्हणून आपयतले. सक्तेवंत हुशारकायेची स्त्री मस्त हुशारकायेची स्त्री आनी भितरली माद्र कोवेंताची वडील न आमची नवीकरण हाडिल्ली ती. पूण जायतो लोक तिका वळखता तिणें केल्ल्या विशेश कामां खातीर. पूण पापा फ्रांसीस म्हणटा तिचें विशेशपण या विशेश स्त्री म्हूण तिका आपोवचें तिणें केल्ल्या विशेश कामां खातीर न्हय आमी तिका विशेश म्हूण आपोवचें. तिका कितें विशेश म्हूण तिच्या जिणयेंत आसलें त्या खातीर. आतां तिच्या जिणयेंत तिका विशेश म्हूण कितें आसलें तिच्या जिणयेंत ती देवाक सोदताली. देखून आध्यात्मीकपणाची मेस्तीर्ण म्हूण आमी तिका आपोवयेत. आध्यात्मीकपणाची तिणें बरयल्लीं बरपां इतलीं बरीं इतलीं बरीं. आनी एक दाखलो हांवें दिवंक सो जाल्यार एडिस्टायन म्हणून युरोपाच्या 5 पात्रांव पैकी एकली आनी एक कार्मेलीत सांतीन एडिस्टायन व्हड तत्वज्ञानी व्हड तत्वज्ञानी ती सगळ्यांक सोदता सत खंय म्हाका मेळटलें म्हूण. आनी एक दीस तिका आविलाच्या सांतेरेजान बरयल्ली आपणाची आत्मचरित्रां मेळटा. सगळी रातभर ती वाचता आनी दीस उजवाडतना म्हणटा आतां म्हाका सत मेळ्ळें. तें सत ह्या सताचें मूळ खंय आसलें जें कितें आविलाची सांतेरेज जियेल्ली तिच्या जिणयेन. आध्यात्मीक जिणयेची काणी ती तिची जिणींच एक आध्यात्मीक जिणयेची काणी. भाव भयणीनो ह्या वेळार एक गूट हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. तुमी हांगा ह्या दिसपट्ट्या मिसाक आयल्यात इतल्या भावार्थान इतल्या विश्वासान तुमी हांगा आसात. भावार्थ्या मोदें 2 वर्ग आमी करयत. थोडीं जाणां कुणा आशेवची मनशां तांकां हरये कडेन कित्याक ही गरजीक धांवूंक येतात कित्याक देवा लागीं मागतात देवान म्हजे थंय विशेश कितें करीतय म्हणून कुणा आशेवची मनशां. आनी एक वर्गाची क्रिस्तांव आसात हांव देवाच्या संगता जियेवन आसतना ताच्या की चड कुणा म्हाका कित्याक जाय सकडांच्या की व्हड वर्त्या की व्हड कुणा आमी म्हणयेत येऊ क्रिस्तच म्हणयेत हे आमच्या आत्मीक जिणयेत. कित्याक क्रिस्तान आपणाकच उगडापो केला. देखून ताच्या जी ताच्या संगता जियेवचेंच आमचें एक भाग. देखून पळया नव्या सोल्ल्यांत
जेजून ताच्या शिसांक केदना आयकुनाक दाखयल्ली ना, अजापांक केल्ली ना, असरयांक केल्ली ना, ताच्या शिसांक एक वर्तें भाग मेळ्ळें. जेजू सांगा ताच रावचें, ताका आयकोवचें, ताका आपडोवचें, ताका पळोवचें. भाव भयणीनो, आमी सगळीं त्या वर्गाची. कुणा कोणाक? कोण जेजू पळोवंक येना, कोण जेजूचेर आनीकय कोणाक आनीकय जेजूचेर पाती येनी ना, तांकां जेजूच्या सांगात आसतना आमकां तेंस पुरो. तेंस आविलाची सांतरेज म्हणटा, जेजू एकच म्हाका पुरो, दुसरें कित्याचीच म्हाका गरज ना. आतां आमी कितें करया? ताका लागून हांवें आविलाच्या सांतेरेजाची व्हडवी कांय सांगली, पूण हें सत सोदून काडूंक तिका रात फांते जावच्या भितर जावंक ना. मस्तू वर्सां ती कश्टाली, मस्तू वर्सां आपणा ती आसली चंचलता, ह्या मागण्यांत मोत केंद्री करत करूंक जायनासतना वत धाडचें मस्तू वर्सांक जालें. पूण सुमार 13 या 18 वर्सांच्या तिच्या ह्या कितें प्रयत्ना वरवीं निमाणें तिचो अत्मोत्स देवाच्या अत्म्या थंय, ह्या देवाच्या स्पिरिता थंय जळसो आमी तिच्या बर्पांनी वाचतां. भाव भयणीनो, आध्यात्मीकपण तिका एकली एक मात्र न्हय, आध्यात्मीकपण तिचो पाठलाव करतले आमकां याजकांक या कार्मेलीत वर्दीक मात्र न्हय, आध्यात्मीकपण आमच्या हरियेकल्यांचें दायज, आमच्या हरियेकल्यांचें दायज आनी दैवीक दायज. ह्या पवित्र सभेचे शिकोवणेंत पयलो भाग, दुसरो भाग, तिसरो भाग आनी 4 भाग थंय आसात. आनी चवथ्या भागांत आमची आत्मीक जिणी आमी कशी बांदून हाडूंक जाय म्हूण सविस्तार बरयलां. देखून तुमकां वेळ मेळटा जाल्यार आमच्या पवित्र सभेचे शिकोवणेंत, म्हळ्यार कॅटेगिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आमी इंग्लिशान म्हणटा, तुमकां इंटरनेटारय मेळटा, तान तूं वेळ मेळटना वाचया, थोडे वाचया, वाचून आमची आध्यात्मीक जिणी कशी आमी सांतेरेजा बरी करियेत म्हूण नियाळ करया. आनी दीसभर हांव हांगा पळयतां, हांगा म्हूण न्ही, तुमच्या घरांनी मागणें करतना तुज्या कुडाचें दार दाम म्हणटा जेजू, तुमच्या फिरगजांनी या खंय खंय तुमकां जागो मेळटा थंय एक दीसभर एक 5 मिनटां, एक 10 मिनटां म्हाका, हांव हांगा इगर्जेंत येता आसतना थोड्यांक पळयतना म्हाका अज्जा भोगता, ती अशी ध्यानांत मग्न जावन आसात, हांगा मनीस उतरन गेल्लो, आवाज गेल्लो, कित्याचीच तांकां पर्वा ना. ती हांव आनी देव आमी दोगांय एक म्हणल्या बरी ध्यानांत आसचें हांव पळयतां. ती सांत तेरेजान घेतिल्ल्या वाटेर समकते आसात. आमी सगळ्यांक प्रयत्न करया.